पत्साचे करेन याराम आमच्या देव आमच्या दुस्मनांतले बाबाचे आनी पवित्रात्म्याचे नांव आमेन. सत म्हणता देवाक सत पदवीदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या तो पवित्रात्म्या वरवीं सांबाळलो आंकवार मारितान जल्मलो पोंस काल ताणें कोस सोंसले ताका कुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सर पदवीदार देवा बाबाच्या हृदयाक बसला तुवें तान जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुवी करून येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे भक्षणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं जे राज आमकां येवं तुजे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तायेसा अस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदैचो पूज जेजू. भाग्यवंती मारी देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या तायेसा अस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदैचो पूज जेजू. भाग्यवंती मारी देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस्पोचे तायेसा अस्तऱ्या मदें तूं सदव आनी सदैचो पूज जेजू. भाग्यवंती मारी देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आनी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. नियाळूय आयच्या दिसा आमी ऑर्काचे 5 मिस्तेर. पयलो मिस्तेर सुम्या जेजू क्रिस्त आपले पदवेन तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. मनशां मदलो विंचून काडलेलो मनीस एक यादनीक आपले आवय बापायक भाव भयणांक सांडून बिस्म साहेब नुमयार्ता ते पवित्र सभेंत वचून आपल्या शेळ्यांक देवाचो संदेश परगट्टा. जायते पावट हो बरो वावर करतना कोस त्रास येतात अडचण्यांक फुडो करचो पडटा ते वेळार तांकां पवित्र आत्म्याची घोटाय मेळून भरवशान वाडून सुसणिकाय हाडटले दूद ते जावंक हो मिस्तेर यादनिका पासत भेटोवया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस्पोचे तायेसा अस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदै तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मारी देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा अस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदै तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मारी देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा अस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदै तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मारी देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा अस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदै तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मारी देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा अस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदै तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मारी देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा अस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदै तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मारी देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझ्या तायेसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदव आणि सदय तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझ्या तायेसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदव आणि सदय तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझ्या तायेसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदव आणि सदय तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझ्या तायेसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदव आणि सदय तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजूस बोगोस आमकां नियार आमकां कणांतल्या अवशांतली और सायबा सगळ्या आत्म्यांक स्वर्गार भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो मिस्टर सिमिया जेजू क्रिस्त जिवन जातोच 40 दिसांनी पोरजळीत स्वर्गात चडलो. मारिये आमची आवय सवस्कायेची राणी हें सोत आमच्या आवय बापायन वळखून आपल्या भुरग्यांक मोगान सोंसणिकायेन जबाबदारेन सेवेचे आनी मागण्यांचे भावार्थान वाडूंक सवस्कायेची चिंतना कौटुंबीक जिवितान ओपूंक हो मिस्तेर आमचे आवय बापाय पासत भेटोवया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चेतायेसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चेतायेसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चेतायेसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चेतायेसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चेतायेसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चेतायेसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चेतायेसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चेतायेसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोचेतायसा Ostrea moden tu sodo, ani sodo tu sopo Jesu. भाग्यवंती मारे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Marie, कृपेन बोलले सर्वे स्पोचेतायसा Ostrea moden tu sodo, ani sodo tu sopo Jesu. भाग्यवंती मारे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak, ani Putak, ani Pavitra Atmya. आदी आता सदां सदांकाल आमेन. O moja Jesu bogos आमकां निवार आमकां कोणाच्या शांती और सायबा सगळ्या आत्म्यांक स्वर्गार भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो मिस्टर सवया जेजू क्रिस्त जीवन दातोस पाठयलो देव श्री संता सनाकाल मले सुवातेर जो आसले आंकवार मारी आनी आपोस जेजू संवसाराचो उजवाड जायते आमचे तरणाटे नोकरी ना जावन निराशी जाल्यात, वायट संवयांक लोबदल्यात, ल्हान ल्हान विशयांक लागून घोर समोर जावन तांचो राग सोट करून चोडटा आनी झगडीं किजयलां उपरासतात. असलें वायट कर्तुबां सोडून जेजूची मुल्यां आपणावून सगल्या सवे मोगान सवस्काय हाडटले नमुने ते जावन जेजूचे नीज गवाय जावंक हो मिस्तेर आमच्या भुरग्यां आनी तरणाट्यां पासत मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, अस्त्रा मोदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, अस्त्रा मोदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, अस्त्रा मोदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, अस्त्रा मोदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, अस्त्रा मोदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, अस्त्रा मोदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, अस्त्रा मोदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, अस्त्रा मोदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, अस्त्रा मोदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझ्या तायसा उस्त्र्यामध्ये तू सदव आणि सदय तुझा पूत जेजू. ती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. हो म्हजे जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या विशयांतली और सैबा सगल्या आत्म्यांक स्वर्गार बो करून चड गरज आसलेल्या. चवथो मिस्तेर सुम्या जेजूच्या मरना उपरांत आकार मारिया सभा वर्सांनी स्वर्गार गेली. आयज आमचो संवसार कोरोना व्हायरस ह्या महामारी पिडेक लागून वो ह्यार आत्म्याचे पिडेक लागून जायते कोस सोंसतात. कश्टलोल्या आमच्या संवसाराक देवान आपली काकलूट दया दाखोवन आमचे वेली सगली पेस्त पिडा निवारूंक ह्या मिस्तेरांत ब्रेस्तां पासत मागुया. आमचे बापा सुर्गींच्या चे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस पौच येता उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस पौच येता उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस पौच येता उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस पौच येता उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस पौच येता उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस पौच येता उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस पौच येता उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस पौच येता उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस पौच येता उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलले सर्वेस पौच येता उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदां सांकाल आमेन. हो म्हजे जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या विशयांतली
और सायबा सगळ्या आत्म्यांक स्वर्गार भोव करून चड गरज आसलेल्या पांचवो मिस्तेर सांती स्त्री दादिना करमरीच्या मुस्टकार मुकुट घालो आनी केली तिका राणी स्वर्गार आनी संवसाराची. आमच्या गोंयांत आनी समाजांत वायट उप्रासता तांचेर नागरिकांनी निशेध मारूंक आनी आमचे गोंयचे श्रिस्ती आनी पर्यावरणान आमी नितळ सांबाळूंक सवस्कायेन नितीचे उपाय घेवंक पवित्र आत्म्याचें बळ आनी गोठाय मागून हो मिस्तेर दर एका नागरिका पासत आमी भेटोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजें कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा ओस्त्र्या मोदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा ओस्त्र्या मोदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा ओस्त्र्या मोदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा ओस्त्र्या मोदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा ओस्त्र्या मोदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा ओस्त्र्या मोदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा ओस्त्र्या मोदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा ओस्त्र्या मोदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा ओस्त्र्या मोदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा भाग्यवती मारिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां कोणाच्या औषधांतली और सैवा सगळ्या आत्म्यांक स्वर्गार भोव करून चड गरज आसलेल्या
नमन राणी काकुतीचे माये तुझके आमचे जिवीत अमृत आनी बरवंसो आमी पडेशी वेची बाळकां तुका उलो मागता हे दुखाच्या कोणांत आस्का सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना आमचे दयाळ सेरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल तूं कोनवाळे आनी मोगाल दलो आंकवार मारे हे पडसा प्रांचो पुजेचो आमकां दाखय बायोंती देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून बसयलां ते आमकां फावो संवच्या बाप साहेबाच्या इंतसा पासत आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगोस आनी आमकां तांडेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मारे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या थंय आसा अस्त्र्या मोदें तूं सदव आनी सदय तुजो पूज जेजू भायेंती मारये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे Sorvespora Mocaria Taca din vasuya Todir coro amce daror Taca vaganuya Aki brito soglo sonsa सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस हांव दिता आनी ह्या सेमीस मेटयता तें आपल्या 16 दिसां निमतीन देवाक दिन वाचून भेटयता आतां फाल्यार तशेंच मागूंक लायला आपल्या 16 दीस मेरेन देवाक दिन वाचता जुजे कार्दोस मागूंक लायला ओतम्या साल्वादोर फेर्नांडीस हो आमचो भाव सोंपल्यार 1 वर्स भरता दोनूय देवाचे काकुतीन ताका सुर्गीचें सूख मेळूंक ना जाल्यार मागण्यांतल्यान आनी मिसांतल्यान ताका फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया आनी आयचे हे नवें समोरुमतल्या आफ्रामेंत आनी सेंट एंटनी वाडो तांचे पासत हे नवेनान मागुया तांचे जण एकल्या कुटुंब जे विभागांची येता तांचे गुरसो देवा मुखार उबारुया हे कोरोना महामारेक लागून मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख मागुया पिडीन आसलेल्यांक दोनूय देवाची पेकोवणी मागुया काळजा मोदीन भिरांत घेवन जियेतल्यांक दोनूय देवाचेर पात येवंक दोनूय देवाचें बरेंपण उडकून घेवंक शिकोय म्हूण मागुया काळजा मोदीन बरेंपण आमकां देवान दिल्लें आसा तें मानून घेवंक देवाचे उपकारी जावन हे मिसान वांटो घेवया जावं मागीर हांगासर जावं मागीर टीव्हीचेर युट्यूबाचेर पळयतल्यांक तांच्यो गरजो देवा मुखार उबारून ही मिसाची भेट कुशालकायेन समोरुया बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सोबे आसूं मोगाळ भावा भयणीनो आयज 7वें नोव्हें कार्म सायबणीचे परबेचे आयचो विशय जावन आसा सवासकायेन जेवया आनी जेजूक गवाय जावया हे आधुनीक काळार संवसाराचेर नदर मारल्यार मनीस सगळोच घुस्पलोलो दिसता कितलींच आमची क्रिस्ती भावा भयणां जेजू सोडशिल्लीं पयस आसात कोश त्रासां वेळार जायत्यांचो जेजूचेर बावाट आलता दोलता समाजांत वेगळे तरांनी लोक सोंसतात जावं गरीबकायेन एकसुरपणान जात कातीचो वेगळोचारान दुर्बळकायेन समाजांत भायर आयलोलीं जावन आनीक तरेकवार वायटांक सांपडून अनितीन जियेतात जण एकल्यान आपल्या वावरान
अशुद्धी संवयो पयस केल्यो जाल्यार समाज नवसतलो आनी देशाक तसो सगल्यांक फायदो जातलो. हेंच मन आपणावन आमी जण एकल्यान समाजांत चलता तें वायट उमटून काडूंक देवाच्यो आज्ञा सांबाळून भाव भयणीक पावूंक आनी जेजून दिल्लें शिकोण संवसारांत आमचे उद्देशी सवस्काय निर्माण करूंक आमकां मिसळ कोर म्हूण मारये आमचे मांयचे मजतीन हे मिसांत मागुया. भाग्यां हातून आमकां मेळटा. सवस्काय करतली सुभागी सुर्गीचे राज तांचे. पूण जायते फावटी आमी जिवंक ना देखून आमी फाटीं उरल्यां देखून देवाच्यान एकामेकाचें बोगसणें मागूंक म्हणया. हांव पातकी सोरपतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळें हांव चालून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपतवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्वरा आमच्या बापा, न्यायानी ती निर्मळ काळसांनी तूं आमचो मोग करताय. आनी निर्मळपण होगडायतल्या तूंच तें कोणवाडायन परत दिताय. ओन बाबार्थीपणान आमची काळोखांतली आमकां सोडय आनी स्वताच्या उजवाडाची वाट सोदूंक वचूंक आमकां कधीच निर्मू नाका. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासतांच्या सासता. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. जुदयाक तान कांय मनीस येवन भावांक अशें शिकोवंक लागले. मोइजेसान स्टापलोले चाली प्रमाणे तुमी सुनोद करतात जाल्यार तुमी तारण जोडूंक शकनात. हे विशीं ह्या मनशां कडेन पावलू आनी बार्नाबासाचो मोठो वाड विवाड जालो. आनी पावलून आनी बार्नाबासान आनी पवित्र सभेंतल्या थोड्या जाणांनी जेरुजाल्याक वचून ह्या तोंट्या विशीं धर्मदूतांक आनी जाणट्यां कडेन भासाभास करची म्हूण थारायलें. म्हणटूच पवित्र सभेन तांकां पाठयले आनी फेनिसितेंतल्या आनी सामारितांतल्यान वेताना कशे भाशेन विदेशांनी बावार्थ्यांक वेंग मारली ते सांगीत गेले. आनी ही खबर सगळ्या बाबा भयणांनी व्हड कुशालकायेन घेतली. ते जेरुजाल्याक पावले तेन्ना पवित्र सभेन धर्मदूतांनी आनी जाणट्यांनी तांकां येवकार दिलो. पावलून आनी बार्नाबासान आपणाक देवान केल्लें तितलीच खबर
तांकां सांगली. पूण फारिसेवांच्या पंगडांतल्यान कांय बावार्थ्यांनी अशी आडखोड हाडली. तांची सुनोद करूंक जाय आनी मोइजेसाची समूट तांकां सांबाळूंक लावूंक जाय. हे विशीं भासाभास करूंक धर्मदूत आनी जाणटे एकठांय जाले. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा वचूया आनी एक पावट म्हणुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटच केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुसाल्या. तुज्या जारवंट्याचेर आमची पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. मजबूत एकेच बांदावळीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुसालेम. थंयसर कुळां चडून येतात. सर्वेस्पराचीं कुळां तीं. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. थंय सर्वेस्पराचें नांव वाखाणूंक इस्रायेलाचो कायदो. थंयसर मांडल्यान मुनसुबेच्यो सदऱ्यो. दाविदाच्या घराण्यांच्यो सदऱ्यो. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा वचूया. उद्गार. Sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. जेसू म्हणटा, म्हजे सोबे रावात आनी हांवूय तुमचे सोबे रावता. जो म्हजे सोबे रिगून रावता आनी जांचे सोबे हांव रावतां तो सुबाम फळां दिता. Soy sorvesporak, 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 soy. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुआवां परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमान. मोहिमा तुका सोबया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव कोरी दाखवेल आनी म्हजो बाप कुलवाडी. म्हजे सवे फोंडां दिना तो दर एक फांटो तो कातरून उडयता आनी फोंडां दिता तो दर एक फांटो तांणी ओदीक फोंडां दिवचे खातीर तो भेंडटा. हांव तुमच्या लागीं उलयलां त्या उतरां वरवीं तुमी नितोड जाल्यात. म्हजे सवे रावात आनी हांवूय तुमचे सवे रावतां. फांटो दाखवेलीन लागून रावल्या शिवाय ताच्यान आपशींच फळां दिवंक जायना. तशेंच तुमी म्हजे सवे रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायना. हांव दाखवेल, तुमी फांटे. जो म्हजे सवे रिगून रावता आनी जाचे सवेन हांव रावतां तो सुबाम फळां दिता. कित्याक म्हज्या विरे तुमच्यान कांयच करूंक जायना. कोणूय मनीस म्हजे सवे रिगून रावना जायत जाल्यार तो एका कातरून उडयलेल्या फांट्या सारको सुकता. असले फांटे जमा करतात आनी उज्यान उडयतात आनी ते लासतात. तुमी म्हजे सवे रिगून रावशात आनी म्हजीं उतरां तुमचे सवे रिगून रावती जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. तुमी सुबां फळां दिवचीं आनी म्हजें शीस तुमी जावचें ही म्हज्या बापाची मोहिमा. जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमान. वाखाणली तुका क्रिस्ता. बापू भयणांनी कोसींचा आतां समज घरा कडेन कुटुंबा मदें दोग जाण झगडटाय, तितूंतलो झगडी बंद करूं एकल्यान कितें कोता? झगडी बंद करूंक एकल्यान ती वस्त केली जाल्यार आपण झगडी बंद पडटाय. कितें केल्यार बंद पडटाय ती? कोताय जाल्यार सांगा.
ओंजोच जाल्यार ओंज दिया हांव कित्याक जाप काडटलो मुठाय काय म्हणय कोताय काय कोनय मूठ ते मूठ दिया कोणा मूठ म्हजो हांव हे भाशेन तो स्वभाव तर घेयलो जाल्यार दुसरो आपूण ओगो पडटा कित्याक ओगो पडटा बाबू भयण दुवा भयण एकलो शांत स्वभाव घेता तेन्ना सगळें जाग्यार पडटा आनी सवस्कायेन आमकां जिवंक आयचो तर आमकां विशय तर आपयता जाल्यार हेच सवस्कायेन जायत्यो वस्तू करूं येता आनी सवस्कायेन जायत्यो वस्तू करूं येता तेन्ना खंयच्याय वस्तूची तर आमी तर देश जावं वाठार जावं ताचें तर बरेंपण तर करतलो जाल्यार थंय शांतताय गरजेची आनी बराबर सवस्काय गरजेची एका गांवांत जालेली गजाली चेडूं गोरव सांबाळलो चेडवाचो पूण लग्न जावंक ना तें आनी लग्न जावंक ना म्हणची गांवची पंचायत भरली आनी पंचायत भरली तेन्ना गांवचे पंचायतीन म्हणलें हे चेडवा सवेन नीत मेळूंक जाय हें ताच्या सवेन वायट कोणें केलां तें कळूंक जाय हे खातीर ताणें ते चेडवाक मोदेकात दवरलें आनी विचारलें भियेनाका तुजे सवेन ही वायट कोन्नी कोणें केल्या ती सांग आनी आमी तुका न्याय दितले चेडवान भिवन भिवन ते गांवांत एक भाग्यवंत मनीस आसलो ताचें नांव घेतलें पंचायतीन ताका धरलो थंयसर हाडलो आनी म्हणलें पळय तूं भाग्यवंत मनीस म्हूण आमी मानून घेता पूण तुवें केलां तें आमकां बिलकूल मानोंक ना हे खातीर हे चेडवाक तुवें आपणावचें पडटलें ताचो हे चेडवाचो आनी त्या भुरग्याचो तुवें परामर्श करचो पडटलो आनी हो भाग्यवंत मनीस आसलो तो चिंतूंक पडलो हें आनी कितें पूण एक आमुरकोच आसो दिलो आनी त्या चेडवाक आपल्याच्या घरा व्हरून परामर्श करतालो 3-4 म्हयने जाले बरे भाशेन तो चेडवाचो परामर्श करतालो चेडवाच्या भितर खाताले आनी तेन्ना तेच चेडवान परत पंचायत आपयली आनी सांगलें पळय हे 3-4 म्हयने हांव ताच्या बरोबर रावतालें पूण ताणें म्हजे सवें कांयच वायट करूंक ना आनी म्हजे सवें कांयच वायट करूंक ना तेन्ना हांवें भिवन ताचें नांव घेतलें कित्याक ही चूक म्हज्याच सांगाताक आसलेल्या म्हज्या बॉयफ्रेंडा सवेन घडली उमकोच मनीस तो तुमचे लागीं माफी मागता आनी तेन्ना पंचायतान त्या भाग्यवंत मनशाक विचारलें तुवें ही वस्त करूंक ना जाल्यार आमी तुजेर कितले घाराणें घालताले कितलें वायट तुका आमी उलयलें तरी आसतना तूं ओगोच कित्याक आसलो तुवें परत कित्याक म्हणूंक ना वो तुकाच तुवें कित्याक वाटावंक ना आनी त्या मनशान अशें म्हणलें ते दिसाक हांव कितेंय उलयन तुमी म्हजे स्वत मानच्याक नासले ते दिसाक हांव कितेंय म्हणून तुमी म्हाका मानून घेवचे नासले पूण हांव जाणा आसलो हांवें ही वस्त करूंक ना आनी करूंक नासतनाय म्हाका तर हें वावर करचो पडलो त्या चेडवाचो परामर्श करचो पडलो देवाच्या मोगा खातीर हांवें मानून घेतलें जाण आसलो केन्ना ना केन्नाय तरी स्वत भायर सरतलें म्हण आयज स्वत भायर सरलें खुशाल आनी त्या चेडवाक ताणें म्हणलें दुसऱ्याक त्रासान घालचे आदीं मातशें चिंत बाबू भयणीनो आयचो विशय तर आमकां सवस्कायेन जिवंक तर आपयता आनी सवस्कायेन जियोंक तर आमकां आपयता जाल्यार गरज आसा हीच सवस्काय पयलो हांवें अनुभवूं शांती तुमकां ही पयलींच उतरां जेजू पुनर्जीवन जालो तेन्ना कित्याक सवस्कायेन जिवंक देवान आमकां रोचल्या आनी सवस्कायेन जिवंक तो देवान तर आमकां रोचल्या जाल्यार आमच्या जिवितांत आमी जायत्यो वस्तू अनुभवता आयज शिवर्तमानान लेगून आमी पळयता दाखवेल आनी फांटे जेजू म्हणटा हांव दाखवेल तुमी फांटे चिटकून रावात सवस्कायेन तर जियेलो जाल्यार हो जाता पयलो पावंडो जेजू सवेन चिटकून रावलोलो दुसऱ्या वदान आमी पळयता पयल्या वाचप आमी घेतलां तातूंत
तांचे मदें वाद विवाद जातालो, कित्याक दुसऱ्या धर्माचे मनशां आपल्याचें जिवीत बदलून क्रिस्ताक मानून घेतालीं. आनी क्रिस्ताक मानून घेतालीं तेन्ना तांच्यो आदल्यो सुमूर्ती आसा त्यो पाडच्यो वा ना पाडच्यो ह्यो तांणी भासाभास करून सभा भरली. शांततायेन बरोबर भितर सरले आनी शांततायेन हेच जर भितर सरले जाल्यार भासाभास करून जाल्यार तांचे मदें शांतताय विस्तारले. आनीच शांततायेन तर जियेतलो, शांतीन तर जियेतलो आनी जेजूक तर आमी परगडटले हांव जेजूचे गोवाय जातले हांव जाल्यार गरज आसा उजो उज्यान पालोता. चड जातलो न्हू. तेज्यावन दुसरी वस्त म्हणटा उज्यान हांवें पेट्रोल घालें जाल्यार पेरवतलो. हे खातीर गरज आसा शांत स्वभावाची. आनी शांत स्वभावाची गरज आसा कित्याक म्हज्या जिवितांतल्यान हांव तर शांत स्वभावान तर जियेना जाल्यार सगळी उचांबडाय आनी सगळी उचांबडाय जेन्ना जिवितान येता तेन्ना मन चलना आनी मन चलना तेन्ना मागीर हांव चिंतिना सारको. सारको चिंतिना म्हणटच हांव मागीर सारके निर्णय घेवंक पावना आनी सारके निर्णय घेवंक पावना तेन्ना हांवूच मागीर वांकडे तिकडे दिशेन वेता आनी हांव तर वांकडे तिकडे दिशेन वेता. मागीर जी सवस्कायेन देवान म्हाका आपयलोलो, जी सवस्कायेन जिवंक म्हाका देवान दिलोले, जी शांत स्वभावान म्हज्यान जायतें बरेंपण करूं येतालें तें मागीर चुकूंक लागता. आनी ह्यो वस्तू चुकूंक लागता तेन्ना मागीर आमी पळयता जो शांत स्वभावाचो तो सगल्यांक आवडटा. जो शांत स्वभावाचो तो सगळ्या सवेन बरे भाशेन वागूंक शकता. जो शांत स्वभावाचो तो सगळ्यांक आपणायता आनी हो शांत स्वभावाचो सगळ्यांक तर आपयता जाल्यार ह्या शांत स्वभावान जिवंक आमकां हे आयचे विशय आपयता जाल्यार आमची सर्गीची आवय तिची आमी देख घेवया. ती शांत स्वभावान जियेली वस्तरी. शांत स्वभावान जियेली देखून आपले मावशे भयणीक भेट करून गेली, तिचे ताई गरज ती ओळखली. शांत स्वभावाची देखून जिवितान येतले आडकोडी कोश्टांक मोगान फुडो केलो. रातचे रातची पळून गेली कित्याक हेरोद मारचो आसलो जेजूक. शांत स्वभावाची देखून दुसऱ्यांच्या गरजांक ती पावली. शांत स्वभावाची देखून जेजू सवेन तो कुर्सार मारूंक ताका व्हरताले तेन्ना ताका सांगात दिताली. शांत स्वभावाची देखून लोकांनी जेन्ना जेजूक पोटयो खाता पियेता तसलो म्हणलो तेन्ना शांत रावली. ताची मूत उडल्या वो पिसो जाला अशें म्हणलें तेन्नाय शांत रावली. लोकांक शिराप घालूंक ना ना म्हण लोकां लागीं झगडूंक वचूंक ना आनी असलो शांत स्वभावान जियेली वस्तरी मारिया आमची स्वर्गीची आवय आमकांय शिकयता हेच शांत स्वभावान जियो. आनी शांत स्वभावान जिवंक तर आमकां आपयता जाल्यार खंयचीय वस्त आमी करतले हांव घरांत तर देखून एक विसव घेतले हांव पूण सगळीच बोवाळ तर आसा जाल्यार आमी म्हणटा न्हीद देखून पडना. नाजाल्यार एक काम करया घराक व्हडल्यान म्युजीक घालय आनी न्हिदो वचय. जेम पडटली एशी तेशी लोटलो आनी मागीर पड जाल्यार पडली. दुसऱ्या वदान शांत स्वभावाचो मनीस आसा ताच्यान जायत्यो वस्तू चिंतूं येता, जायत्यो वस्तू करूं येता, जायत्यो वस्तू नियाळूं येता. आनी शांत स्वभावाच्या मनशाच्यान जायत्यो वस्तू चिंतूंक जाता, नियाळूंक जाता आनी करूंक जाता जाल्यार हे शांत स्वभावान वस्तू नियाळूंक आमकां देव आपयता. आनी शांत स्वभावान तर आमकां नियाळूंक आनी जिवंक तर आपयता जाल्यार म्हजोच स्वभाव शांत स्वभाव आसा तो हांवूच पिड्ड्यार करता. रागाची भावना कोण घेता काय? हांवूच न्हू काय तो. दुसऱ्यांचो राग काळजान घेवन कोण जियेता काय? हांवूच न्हू काय तो. दुसऱ्यांची सवस्काय पिड्ड्यार करता तो कोण काय? हांवूच न्हू काय तो. आनी जेन्ना हांवूच सवस्काय पिड्ड्यार करता तेन्ना गरज आसा ज्या मापान हांव दिता त्याच मापान हांव घेता. आयसून दुसऱ्याचो स्वभाव गडे शांत स्वभाव पिड्ड्यार करता जायत फाल्यां कोणूय तुजोय पिड्ड्यार करतलो. तूं तर शांत स्वभावान तर जियेता जाल्यार सगळें बरेंपण मेळटलें तेंय ना. कित्याक जो शांत स्वभावान जियेता तो दुसऱ्यांक सजमता. जो शांत स्वभावान जियेता तो दुसऱ्यांक मानून घेता. बरो जावं वायट जावं म्हणून बऱ्या सवेन नातें दवरता
आनी वायट आसा ताचे सवेंसान आपल्याचे नातें मातसो पयस दवरतलो. आनी हे शांत स्वभावान तर देवान तर आमकां आपयल्या जाल्यार जायते तरेन आमी गेल्या वर्साक देखून एक वस्त पळयल्ली. हे महामारेक लागून जायत्यो वस्तू जावं मागीर दर्यान वचपाच्यो बोटी बंद जाल्यो, समाजानूय भायर भोंवपाचो मनीस बंद जालो, तेन्ना पर्यावरणूय सुदरलें. आमी ते वदान म्हणटा डॉल्फिनां जी दिसती पळोनासलीं तीं दिसती पळोवंक लागलीं. शांत स्वभावांतल्यान सगळें बरेंपण येता. मनशाचो स्वभाव शांत, पूण मनशाचो स्वभाव शांत जाल्ल्यान हे झगडचें, वायट करचें, दुसऱ्या लागीं मारामारी करचें कोणाचो स्वभाव काय? वायटव्याचो. आनी वायटव्याचो स्वभाव जाल्ल्यान आतां हांवें विचून काडचें आसा. शांत स्वभावान जेजूचें बरेपणच्यो वो रागी स्वभावांतल्यान वायटव्याक आमी अदीक ताचे सवेंच्यो. पूण विचून काडटना जो हांव स्वभाव विचून काडटा ताचेर म्हाका वळखूंक मेळटा. कित्याक म्हणलेलें आसा फळां प्रमाणे रुखाक पारखूं येता. आनी जो बरीं फळां दिता तो रूख सदांच आवडटा, पूण सदांच आवडटेल्या रुखाक अदीक फातर पडटा. शांत स्वभावान आसा कोणूय फायदो काडूंक सोदता, पूण शांत स्वभावान जियेता तेन्ना तूं दुसऱ्यांचो फायदो काडीन, पूण देवा मुखार शांत स्वभावाचो मनीस आसा ती सुभागी. स्वर्गीचें राज तांचें. हेंच राज म्हजें जातलें काय? उबी रावूं या. हे वेळार काय आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी मारेच्या पावलांनी देव कृपा आपल्या मुन्यारी जिवितांतल्यान पोरचेक लाभूंक तांकां देव कृपा मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी भारताच्या दर एका नागरिकाक मानान लेखूंक आनी सगळ्या राज्याच्या भासांचे, संस्कृतायेच्या आनी धर्माच्या लोकां मदें तोखता तसलो संबंद घडोवन हाडूंक झुजां झगडीं वसतात ती सहजकायेन निवारूंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. आमच्या कुटुंबान मारेची भोक्ती आमी करून तिचे जिविताचो स्वाद आमच्या जिवितान आमी घेवूं कुरपेन भरून आमचे समुदायेन जे वायट वसता ते सहजकायेन न्हवसरूंक आमी जेजूचे गोवाय जावंक मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. कोरोना व्हायरस एक गंभीर पिडा वाडत वेता. जायते आमचे भाव भयण्यो कुटुंबाचे कुटुंब हे पिडेक सांपडून सोंसतात, तशेंच हेर कुडी ओतम्याचे पिडेन कश्टावतात. जेजू तुजे आमोलीक रोगतान तांकां नितोल कोर, पेकोणी लाबोय आनी मरून गेलोल्यांक सर्गीचें सूख फावो कोर म्हूण मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. बापा मुखार तुवें दिल्लें बरेंपण सवस्तायेन जेवंक तूं आपयता, तर सवस्काय करतली आनी सवस्काय शिंपडायतली मनशां आमकां कोर म्हूण मागता. तुजेच पुता जेजूचे नांवान आमेन.
मोच्या बाबा भयणनो हे आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सावण मागान हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्वरा आमच्या बापा ह्या पास परबे समोरमणे वरवीं आमची काळजां सदांच संतोश भरीत आसूं. आमचे खातीर मेल्ल्यान पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्कांचो योन आमी तुका समोरंबून भेटयता. आमचो सोक सैमान नवे जिविताचें बोड वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्वराक आमचे देवाक दिनवासुया. ओयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित बापा सोरकाळी आमी तुका वाकाणूक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाकाणणी व्हडत्या दबाच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पास्कांचे बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तोच आमचो शारती जावन तुज्या मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलेलो आनीक तो मरना पूण सासणाक आसा जिवो देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. बाबा खरोच पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्याच्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्कियात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्कियातान हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी कोराराचें हें रगत पातकांचें बोक्षणें मेडच्याक तुमचें बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूण जेसू मेलो, जेसू जिवंत जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत चेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा फिलिप नेरे आमच्या गुवणी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा साल्वादोराची काकूत कर. ताका संवसारांतले एक वरस पाटी तुवें आपोवन व्हेलो जसो पविसाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसो ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर.
तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तूं पडसोडीत मुखार मोडपळूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माये सांगती तिचो पती भाग्यवंत सुसे भाग्यवंत दवरतान सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनान वैभव तुका सासणांच्या सासता. आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाकान आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोसन ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें दवरतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिया तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो चियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासता. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या शेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुजे एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्वरा आमच्या बापा आमची सोडवण समोरून आमी तुका गोवाचो उंडो आनी दाकांचो सोरो भेटयला आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कुडान रगत दिल्या. ह्या भोव ओमोडीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां सलामती पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. आयचे नव्यान संबरूंक तेल्या सेंट एंटनी आफ्रामेंत हे विभागाच्या बाबू भयणांक देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संवसारांतली कोवीड पिडा नपयत जावंक मागणे. सर्गीच्या बापा आमची काकलूत कोर. सर्गीच्या बापा आमची काकलूत कोर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कोर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कोर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर. सोर पदवेदारान काकलूतसार बापा सोर पदवेदार आनी काकलूतसार बापा तुज्या पुता जेजूच्या
तुझ्या पुता जेसूच्या अमोलीक रोगतान अमोलीक रोगतान संवसारांतली मारेकार कोविड पिडा धुवून काड संवसारांतली मारेकार कोविड पिडा धुवून काड आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आणि पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो वायरस उलपावन उडय तिचो वायरस सुलपावन उडय भोव काकलुतसार बापा भोव काकलुतसार बापा कोविड पिडेक सांपडून कोविड पिडेक सांपडून कोश्टवतल्या आमच्या भावा भयणीचेर कोश्टवतल्या आमच्या भावा भयणीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुझी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुझे पोदवेदार मोजोतीन आणि तुझे पदवेदार मोजोतीन हे मारेकार पिडेक हे मारेकार पिडेक इलाज मेवला तो आमकां गुन्हाक पडू इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडू पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कोर पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कोर पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कोर पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कोर आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार भाग्यवंती मारे भाग्यवंती मारये तुजे गोपान आमी आसरो सोदता तुझ्या गोपान आमी आसरो सोदता आमकां सांडू नाका आमकां साडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार ह्या आकांताच्या वेळार आमेन आमेन आमचे बापा सर्गेच्या जेन्ना पवित्र जावचे रायज आमकां येवचे कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरचे तायेसा उस्तऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदोयचो अपूत जेजू भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापा पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन आमी मागता आमचे